Advocate Pratima Coutinho expressed her views on caretakers of GMC who has been caught during robbing phone of the patient Twister. She requests Rane to keep watch on this caretaker and they should be allowed ID cards. Which is nothing new. What I want to tell Vishwajit Rane आज नी खूब caretakers म्हणून काम करतात GMC खूब आणि त्यांना खंय तरी एक फास्ट मनी मेळटा 1000-1500 मेळटा म्हणून ते केअरटेकर म्हणून जाणटेल्यांच्या कडेन व पेशंटा कडेन रावता कित्याक आयज अशें जाल्लें आसा ट्रेंड की भुरग्यांक न्ही जॉब आसता आपले काम आसता सो तांकां न्ही आवय बापाय बरोबर रावपा न्ही टायम नासता म्हणून ते कितें करता कोणाकय हायर करता आनी ही ती केअरटेकर तांकां हायर करता आनी तांकां दिसाचे 1000-1500 दिसान सांगता हे वखदां घे हे पयशे घे हे जेवण घे आनी तांकां वस्तू व्हरून दिता पूण आतां आयकपाक येयल्या भशेन ते GMCत खंय रॅकेट चालू जाल्लें आसा हे केअरटेकरांचे माफिया चालू जाल्लें आसा यू टेल मी वन थिंग केअरटेकर म्हणल्यार I want to ask the health minister Vishwajit Rane when people bones like us go to visit inside we are not allowed to go inside the ward restriction आसा मरे टायमिंगाची restriction आसा आमकां वेल्यान वता तेन्ना भितर आमची पर्स चॅक करतात आमी कितें टिफिनात कितें हाडलां इवन उदकाची बॉटल आसा जाल्यार भायल्यान उदक उडोवन भितर यो म्हणटात but these caretakers are allowed in and out anytime fine but I fail to know whether they have ID cards have you all provided ID cards with their names their badges any training given to them by the government no we fail to know that training not without ID cards how can anyone become trained caretakers आमचे मडगांवांनी मोठी दोंगरावयले आसा केअरटेकर्स म्हणून खारे बांदावयले आसा केअरटेकर्स म्हणून हांगा बिर्लाचे आसा केअरटेकर्स म्हणून हिंगा चिमलाचेर आनी सारके बोल्लेले आसा केअरटेकर्स म्हणून आनी तांकां ट्रेनिंग दियात तेंचे हायजीन पयले पळयात तांचे ड्रेस पळयात हांव म्हणटा तांकां खंय तरी ट्रेनिंग दिवचें तांकां युनिफॉर्म दिवचो कोण साडी घालून येता कोण कुर्ता घालून येता कोण तोंड धापून येता वी डोंट नो वॉट इज हॅपनिंग कितले तरी अशें आसा की पेशंट्साचे फॅमिली आसा ते कंप्लेन करता की आमी चिजाचो डबो दिल्लो आमी कितें वस्तू दिल्ल्यो बऱ्यो बऱ्यो खावपाक त्यो नाच जाल्यो पेशंटान खावंकूच ना पण पेशंटाची सोडपडी आसता रातचे न्हिदलेले कडेन कितले तरी केसीस आसा खंय भांगराच्यो मुदयो ना जाल्यात सोडपडी ना जाल्यात पयशे ना जाल्यात कांयच पळयात ही हें उदाहरण पळयात तुमी आयज ते चल्यान खंयच्या वॉर्डांतलो दुसऱ्या वॉर्डांत वचून तेणें फोन काडलो त्या बायलेन कितें केलें पळया म्हणून तेजे नदर दवरली आनी आपलो फोन थंय दवरलो आनी तिणें फोन दवरलेले कडेन ती लिपली ती लिपतकी तिणें पयलें तो वचून तो फोन काडटा तेन्ना ताका धरलें म्हूण जायना भायल्यान आउटपोस्ट कित्याक आसता GMCत केस रेजिस्टर करपाक जाय न्ही ना आउटपोस्ट कित्याक आसा ते पुलीस तांकां सांगता गो टू म्हापसा पुलीस स्टेशन एंड रेजिस्टर ऑफ द केस म्हणून सो वी डिमांड विथ विश्वजीत राणे प्लीज पुट युअर हेड तुजी तकली घाल हितून आनी पुट युअर हावज इन ऑर्डर विश्वजीत राणे हे केअरटेकर म्हणून आमी कोणाचे पोटार येनात करपाक जाय सगळ्यांक बिजनस मेळपाक जाय कोणा पोट चलता आसतलें तांच्या भुरग्यांचे पोट चलता आसतलें पूण तांकां ट्रेनिंग दी युनिफॉर्म दी आनी तांकां बॅचीस दी आनी आयडेंटिफाय कर आनी तांकां आयडेंटिटी कार्ड्स दी जे एंट्रीचेर आनी भायल्यान येवपाक जातले ते आनी दुसरें म्हणटा ते आय डावट आय एम नॉट दिस थिंग बट आय डावट द सेक्युरिटी गार्ड्स आय थिंक देर इज सम नेक्सस गोईंग ऑन बिटवीन द सेक्युरिटी गार्ड्स एंड दीस केअरटेकर्स अदरवायज हाव रॉबरी कॅन टेक प्लेस कितल्यो केसीस आसा वचून पळयात कोण उलयना म्हणून न्ही बट दॅट इज द रिजन आय सेड आय हॅव टू स्पीक आउट सो हांव सांगता इवन द पीपल हू आर हायरिंग केअरटेकर्स फॉर देयर पेरंट्स एल्डरली uncles, aunties, parents, senior citizens or their family members, please see whether they have their identity cards, whether they are having good hygiene, and secondly, तांचे मातशे बॅकग्राऊंड विचारात ते डॉक्टर नर्सीस असतात नाल्यार टायम लागपा ना हेणे आयज फोन चल्ला हे आमच्या गोंयांत GMC ताणें फोन चल्ला आयज हो फाल्यां खंयच्याय पेशंटाक वचून रेप करपाक शकता आनी मागीर परतून आनी कोता जाल्यार ती केस आमच्या गोंयांत जावपाक शकता देव बरें कर पण म्हाका कितें आसलें धरपाचो आसलो ताका म्हणून हांवें म्हाजो चार्जींग लायलो आनी हांव सायडीक बसलें पळयतलें कोण येता वयता पयलो जाल्यार तो वयतालो पळय तेन्ना असो पयलो तेणी म्हणजे म्हाजो हांगा चार्जींग लायलो न्हू असो पयलो आनी टॉयलेटीन गेलो भायर सरलो तो पयलो हांवें ताका म्हाका पयलो आनी परत फाटीं सरलो आनी सायडीक रावलो आनी हांव कितें केलें थंयच्यान फुडें गेलें आनी इतलोच दिसता तितलो गॅपान आनी ताका पळयलो जाल्यार तो भितर वयर चडलो आनी हात घालपाक तितल्यान हांव फुड्यान धांवले बरोबर आपलो मोबायल काडलो हातीन
पण त्याच्याकडे चार्जरूय ना आणि काय ना लावपाक जायला चार्जर असून जाय न्हू तेका सांगलें हांव राव म्हटल्यार पुलिसाक आपयता जाल्यार म्हाज्या फुडें धांवलो तरी तेका आडयलो आणि मागीर सेक्युरिटी चोरी केला आता हिका खबर ना हिने तिका चार्जिंगाक दवरला आणि ते पेशंटाक कितें जाय म्हणून पेशंटा कडेन गेल्ले आणि ते पेशंटा कडेन गेल्ले म्हणून ताका चपाटी जाय म्हणून ती चपाटी हाडूंक गेल्ली खंयचे जीएमसी खंयच्या वार्डार जीएमसी 141 वॉर्ड डायलिसीस वॉर्ड जे वॉर्ड किडनीचे सो ही चपाटी हाडपाक म्हणून गेले इतल्यान तेजो मोबायल ओपो मोबायल तिजो चोरी केला ते चोरी करून मागीर ती सोदूंक लागली हांवें ताका सांगलें वचून कंप्लेंट कर तर ती म्हणूंक लागली तिणी सांगलें ताका म्हापसा वच आनी म्हापसा कंप्लेंट कर तर हांव नको ही आतां कित्याक हांव पोस्ट कित्याक लागून आहा तो जरी तो ते ग्रिवियन्स हिंगा घेयना हेणी हेल्प करना जाल्यार म्हाका दिसना फायद्याचें आहा म्हणून तशेंच मागीर ते इतले टायम जावन एक कितले वरांनी जाले गो ते हेजे एक तासूय जावना तोच हो मनीस हेजे मोबायल चोरी करपाक गेले हेणी ताका दवरलो तिजो मोबायल काडून आतां हांव म्हणटा कितें असले चोऱ्यो डेली जाता एक आनी दोन मोबायल चोरी जावना आनी आतां आमी पळयता डॉक्टर्सूय स्ट्रायकार आहा डॉक्टर्साचे मर्डर जाले आनी रेप जाले पूण हांव म्हणटा जोरी तर अशी चोरी हे तर जाता मोबायल हे डॉक्टरांक सेफ्टी खंय आहा कित्याक ते कॅमेराजूय चलोना कॅमेरा चॅक करून पळोवया वॉर्डांनी येवन पळोवया कॅमेरा चलोना जाल्यार फाल्यां ह्या डॉक्टर्सांची सेफ्टी खंय आहा फाल्यां ह्याय आमचे डॉक्टर आमचे गोंयचे डॉक्टर जी गोंयच्या लोकांची सेवेक आहा फाल्यां तेंकांय मारतले फाल्यां तेंचेय मर्डर जातले फाल्यां तेंचेय रेप जातले तर हेजे स्ट्रीक जावंक जाय आतां असले केअरटेकर्स येता ते पेशंटाक हे विश्वजीत राणेक एक मॅसेज धाडटा हांव की जे केअरटेकर्स आहा न्हू तेंकां आयडी प्रूफ दिवंक जाय आनी एका वॉर्डान ती काम करता जाल्यार एकाच वॉर्डान रावून केअरटेकर तेका कोणी पर्सनली दवरला केअरटेकर अशें पर्सनली कोण दवरिना तेंकां कोणाक तर जाय केअरटेकर तेंकां तेंचे कॉन्टॅक्ट नंबर आसा खूब तेंचे गँग आहा एक व्हडले गँग आसा पण ऍडमिट केला फोन घेतला करून त्यांनी तेंचे कोण ना ऍडमिट केला ते हेंचे पेशंट आहा हे फकत ना मोबाईल त्यांनी चोरी केला चोरल्या म्हणून आपण एक्सेप्ट करता तो करिना आनी कोण चोर एक्सेप्ट इतले केसीस जाल्यार कोणेन तसो सीसीटीव्ही चलना म्हणटा तूं ना सीसीटीव्ही चलना अशे कितले चोरी जाता अशे आनी केसीस येयल्या म्हणून सांगल्या डेली हा चोरी डेली हा हे सिस्टम केन्ना काबार जातले तेंकां आयडी प्रूफ दिल्या बघून न्हू या केअरटेकरांक हा तुमच्याकडे आता मोबाईल घालो तुमचा मोबाईल ना तुम्ही सांगता त्याच्याकडे हा न्ही नाही त्याने हुंय दवरला कोण जाणा न्हू पूण हे हांगसर केसी रजिस्टर करिना हांकां म्हणटा म्हापसा म्हापसा